हांव आसा बेतोडा बायपासाचेर हांगा आमच्या हायवेचेर आसा आनी ते पळयतले हांगा एक 6 जाण कितले आशिल्ले रे 6 जाण गवेरेड आशिल्ले तातूंत एका बायलेक तांच्यांनी उडयल्या चड इंजर्ड आहा चड इंजर्ड आसा सगळं तोंड सुटल्या मातशें आयडी नाही ताका आयडी मेल्या आनी आमी आसा हांगा ह्या हायवेचेर आनी व्हिडिओ तांचे कडेन काडिल्लो आसा ते गवेरेडे ह्या जंगलान वयर गेल्या 6 जाण कितें आसा म्हणटा म्हज्या म्हायती प्रमाणे म्हाका दिसता हांगा नायट पेट्रोलिंग ते बंदूय केला अशें दिसता म्हाका फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट म्हणना जाल्यार पुरो हे गवेरेडे न्हीत म्हणून अटॅक करूं ना म्हणून कित्याक फाटल्या फावटी तेंच्यान तो पळय एक मेल्ली बायल तेन्ना एकटो दादलो मेल्लो सॉरी तेन्ना म्हणलें गवेरेड्यान उडोवंकूच ना म्हणटा का आमचा तो RFO बाबा हांगा आयिल्लो आहा हय हय आमच्या लेटर PCCFचे सुद्धा लेटर गवेरेडे आसा साहेब हांगा गवेरेडे आसा कॉरिडॉर कॉरिडॉर न्ही कॉरिडॉर आणि हे प्रायव्हेट फॉरेस्ट ताका लागून आमी बोर्ड बी घातला न्ही सांबाळून चला कित्याक जनावरां ते आयकना ते तुका सांगता हायवे न्हू चड लागले बायले ऑलरेडी बरयला आमी बायकां तुमचे नायट पेट्रोलिंग चालू आहा काय बंद केलं तुम्ही नायट पेट्रोलिंग चालू आसा राती आमी हांगा आसले न्हू थंयच फुडें पेट्रोल पंप रिपोर्टर हाडला बायक दिता म्हजे बरोबर आसा बाब सामंत बाब आमचे म्हाका सांगात ते हे जीव जे लोकांचे वता आतां गवेरेडे लागून ताचेर सरकारान कितें करचें अशें दिसता तुमकां आतां हो हांगा कॉरिडॉर कितें म्हणटा तो गवेरेडे म्हणटा तो हांगा कॉरिडॉर हय हांगा गवेरेडे हा दिसान दिसान पॉप्युलेशन वाडत आसा हय पूण ताजेर आतां सरकारान कितें केलां आतां PWDन आनी फॉरेस्टान एक जॉयंट मिटींग दवरली तेणी आनी हो जो मेजर हांगा ट्रॅक आसा न्ही सामको गवेरेड्यांक वचपाचो आतां भितरल्यान ते गवेरेड्यांक ते भितर हांगासरल्यान सामके वयर पर्यंत आतां हें बांदतलें आतां म्हणजे ट्रॅक कसो बांदतले अंडरग्रावंड हय हय स्पेशल गवेरेड्या खातीर आतां आमचे फॉरेस्टर दीपक तांडेल आयिल्ले तेणी म्हायती दिली आतां त्या हय आनी हाजेर हे आनी दुसरें कितें आसा हे पार्किंग आसा न्ही त्या पार्किंगाक जे इल्लिगल पार्किंग आसा त्या पार्किंगा खातीर कितें जाता गवेरेड्यांक खंयच्यान वचप तें कळना मागीर ते हांगा पावतले स्कॅटर जातात मागीर ते सगळे हे जे मेजर जाल्लें आसा हांगा सामकें ट्रॅफिक डिपार्टमेंटान जायत आसा जायत आसा म्हाका तिसरो दिसता हो आतां तिसरो दोग जाण ऑलरेडी गेले पळय आतां जो वरां जाली 12:15 हय दिसाच्या वेळार दिसाच्या वेळार हय आनी हेवटे रहदारी लोकांची घरां आसा हांगा स्थानीक लोकांची घरां आसा पंचायती पडटा पंचायतीक पडटा एकदा बोरी पंचायत पडटा ही बेतोडा ही बेतोड पंचायत पडटा तर अभी रहिवाशांची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन ह्या गवेरेड्यांची हें करची कारण लोकांचे जीव वता गवेरेड्यांकूय खबर ना कितें अटॅक करता ते कित्याक करता कारण ते डू इट फॉर देयर सेल्फ डिफेन्स बरोबर आसा पण आमी प्राणी मात्रांनी तांकां समजून घेवचें पडटलें आमी तांकां लागून गव्हर्मेंटान स्पेशली द फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान तांकां लागून कितें तरी करचें पडटलें कारण लोकांचे जीव हे म्हत्वाचे जावन आसा आमकां प्राणी तितलेच हें जाय पूण त्या बरोबर आमचे जे मानव आसा तांचे लायफ म्हाका चड इम्पॉर्टंट आसता आशा करता बाब प्रमोद सावंत CMO कितें तरी लक्ष घालचें आमचे जे वन मंत्री आहा बाब विश्वित राणे मातशें दीस फोंड्या येवचो हांगा आनी हें पळोवचें की हांगा कितें चल्लेलें आसा म्हजे RTI मागला RTIक तांच्यानी म्हाका उत्तर पळय दिलें फॉरेस्टान ती सामकी न भूत भविष्यती आसा ते परत म्हाका हाका सेकंड अपिलाक वचपा जाय की म्हाका कसली रिप्लाय दिल्या ती काय म्हणून पळोवया दिस इज विराज फॉर द वॉयस ऑफ फोंडा थँक्यू